दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन. सरिल्ल्या बावडत्या पासत मागणे शासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन देत आमेन. सत मानता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो. अंकवार मरयेतावन जल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आणि ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार सोडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आणि आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर स्वामी जेजू मोळ्यान मागतना रगात गमेता. जसमनी मोळ्यांत जेजू रगात गमेलो पूण ताच्या कश्टा मध्ये ताणें मागणें केलें. जेजू आमच्या पातका पासत रगात गमेलो पूण ताचे शीस न्हिदोन पडले. तांचे पैकी एकल्यान ताका त्याच राती विकृत केलो आनी हेर ताका फोळून धांवले. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी खुशी समजोंक मागण्या मुखांतर पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बागार कुर्साचे मोर्न सोसूंक सर्गीन तावन देवदूत धाडन धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मोर्ना वरवीं मनशा कुळाक सोडवण लाभता म्हणून जेजूक स्पश्ट केलें. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो तो आमी चुकोवंक जायना वा पेद्रू परी तलवार घेवन संपवेत म्हूण चिंतूंक जायना. बागार दिंब्येर पडोन मागण्या मुखांतर सर्गी बापाची खुशी समजोन ते परी केल्ल्यांत आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकतांव. मोरनाच्या की पाताक चड मारेकार देखून पातकाक मरोन ससनाचें जिवीत जोडिजे तर आमी बापाचे कुशेक काल्तिमान घालूंक आसा. जसमनी मोळ्यांत जेजून कश्ट सोंसले परी आमी आमचे जिणयेंत कश्टांक बली जातांव. तर हे वेळी आमी देवाची खुशी समजोंक आनी कश्टा मुखांतर जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजू तावन प्रेरण जोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये
आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. जुदेव मुखेल्यांनी पिलातान तांकां जेजू आनी बाराबासा मदें विंचवणी करूंक अवकाश दिल्ले वेळी तांणी बाराबासाक मागलो आनी बरें केल्ल्या जेजूक कुरसावंक जाय म्हूण बोब घाली. बरें केल्ल्याक सुटका आनी वायट केल्ल्यांक शिक्षा दिवची सहज. पूण जुदेव मुखेल्याच्या मतींत काळोख भरिल्लो देखून तांणी संवसाराच्या उजवाडाकच नाश करूंक साधन केलें. शेकी तांच्या साधनांत ते जिखले आनी निरापराधी जेजूक अपराधी केलो. शेकी जुदेवांक खुशी करूंक पिलातान जेजूक जेरबांदांनी मारयलो. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचे हुद्दे सांबाळूंक निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्माण दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्हय. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत जावन गुन्यांवकार. पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरापराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना. बगार तांचे थंय अनितीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक नीत दिवंक साधन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाता. तर आमी सता नितीचे दूत जावया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसो आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अधिगस आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सणसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर फडकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचे मोर्न फावो जावचे परी साधन केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले. पूण रोमाच्या निश्ठूर शिपायांनी तांचेच कुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार सांसिलो आनी नामान तुका जुदेवांच्या राया म्हणून नामांकन ताच्यो केबडायो केल्यो. पूण आमच्या पातका पासत जेजून हें सर्व अकमान सोंसणिकायेन सोंसलें आनी आमच्या हंकाराच्या पातकाक पारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशाची पातकां कारण जालीं. पूण आमकां सोडवण दिवच्या पासत जेजून सर्व तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार आसायक भावा भयणी थंय कश्टाता सलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज. पूण असले परिगतेन आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्ही. बगार सतानिती पासून झुजोवंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना. पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हळू करन तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वजन भोगतेल्यांतय जेजूचे मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत बडोवंक दिवं नाका.
पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर स्वामी जेजू काल्वर पर्वत पर्यंत खुरीस वावोन वेता. खुरीस लजेचो आनी आकमनाचो संकेत तरी जेजून कुशेन खुरीस घेतलो आनी तो काल्वार दोंगराची वाट समकलो. खुर्साच्या वजना पंदा तो कश्टालो आनी धरणीक शेवटालो तरी तो खुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकलो. खुर्सा वाटेर सिरनाच्या सिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताचे खुर्सा वाटेर ताचे संगी नातल्ले. ते तांचो जीव वांचोवंक पळण धांवल्ले. आमच्या जिणयेच्या खुर्सा वाटेर जायते सिरनाचे सिमांव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मोग केल्यार मात्र पावना. बगार
कश्टांतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचे मुखमळ पळोवंक जाय. केन्ना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दिता तेन्ना आमी तांचे थंय जेजूचे मुखमळ देखता. तवळ आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणे कुरीस व्हावोवंक सहाय दितल्या. तर आमच्या भावा भयणींचो जिणे कुरीस व्हावोवंक जेजू थंय आमचो खरो मोग आमी दाखोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसो आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अधिगस आसल्यांक सरकार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर स्वामी जेजू कुर्सार उमकळोवन आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकळसो जेजू ताच्या मिसावांचो शेवट आनी संपूर्णता परगडता. जिणेन तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकोवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मानाक बक्षिलें
आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन कावणेर जल्मालो आनी सोरा बरी ताका कुर्सार किळायलो. कुर्सा म्हणली जेजून ताच्या आवयक मरयेक आमकां दिल्या. कशें जुवांव धर्मदुतान मरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणेतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे तावन जेजूचे मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचे सूख भोगच्या भरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें समकोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत बडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले
आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज. आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा. तुका आमी उलो मारताव, आमी परदेशी येवेची बाळकां. या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते. आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवड्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकारीचे अंकारे आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर. बोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर. गत नातले माये आमा पासत विनाती कर. आपुट माये आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये आमा पासत विनाती कर. सुबोधनी माये आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर. सोडवंदाराचे माये आमा पासत विनाती कर. बोशानी अंकवारे आमा पासत विनाती कर. मना पात्र अंकवारे आमा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारे आमा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारे आमा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारे आमा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारे आमा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर. जानवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या काराना आमा पासत विनाती कर. आत्मिक फलंगाना आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगाना आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगाना आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलाबा आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुर्जा आमा पासत विनाती कर. दाडियाच्या बुर्जा आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दरवाट्या आमा पासत विनाती कर. फांत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये आमा पासत
विनाती कर आपोस्तलांचे रानये आमा पासत विनाती कर माडतीरांचे रानये आमा पासत विनाती कर औंकवारीचे रानये आमा पासत विनाती कर सोमेस्त सांता भक्तांचे रानये आमा पासत विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भी संभवले रानये आमा पासत विनाती कर सर्गीं घेतिल्ले रानये आमा पासत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रानये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे रानये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे रानये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले बोगो समका ये सोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले दयेन आयक आमकां ये सोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले काकोळ तामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण सोमेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार आनंद बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां जोड दवरलां भाग्यवंत ओंकार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू 8 पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्लें आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आता आमी देवाचे उतर आयकुया. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 11 30 आनी 7 तावन 40 आनी 1 पर्यंत. ताचें उलोवन जातच एक फारीजेवान ताका आपणागेर जेवणाक आपयलो. तो भितर सरन जेवणाक बसलो. पूण जेवणा आदी आपले हात पांय धुयनासतना जेजू पंक्तीर बसले पळोवन तो फारीजेव विस्मीत जालो. देखून सोमी ताका सांगी लागलो, पळया, तुमी फारीजेव तुमची कोपां आनी ताटां भायल्यान नितळ करतात, पूण भितरल्यान तुमचें अंतस्करण लुटीन आनी स्वार्थान भरलां. बूद नातल्ल्यानो, भायली कूस केल्ल्यानच भितरली कुसी केल्या न्हय गी. देखून तुमचे लागीं कितें आसा तें तुमी दान धर्म करा, तवळ सक्कडी तुमकां नितळ जातलें. देवाचें उतर हें. जेजून फारिजेवांचे कपटपण खंडन केल्ल्याचो उद्देश तांचें परिवर्तन करचें जावन आसा. जेजू कोणाचो द्वेश करिनातलो, बगार सर्वांचें बरेपण आशेतलो. जेजू आपले शिकोवणेंत फारिजेवांची जिणे रीत खंडन करतलो, तरी तांची बदलावन आशेतलो. ह्याच उद्देशान तो फारिजेवाच्या घरा जेवणाक गेल्लो. जेजू हात पाय धुयनासतना जेवणाक बसल्लें फारिजेवांक बरें लागोंक ना. हंकार, स्वार्थ, मोसोर आनी हेर अवगुण पयस केल्ले शिवाय जेजूक स्विकार करूंक आनी ताची शिकोवन आयकून ती पाळूंक असाध्य म्हूण सुवार्ता शिकयता. भायली आडंबरां आनी निती नियमां प्रास अंतरीक ग्रेस्तकाय आनी नितळाय भोव गरजेचें म्हणलें दाखयता. उतरांत मैपास, चिंतनांत मोवळाय आनी करनेंत दयाळाय आमच्या अंतरीक नितळायेचें भायलें रूप हें सोम्याक म्हणटा. मोरये जेजूचे माये, आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये क्रिस्ता माये, आमी तुज्या पुता जेजू परी कुडीन आनी मोतीन आनी देवबिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये नजरेताच्या कुटुंबाचे माये, आमच्या कुटुंबाक राख आनी सांबाळ. मोरये
आवयांचे शेकाये सर्व आवयांक शेगुनांनी नेटय आनी माया मोगाची कुटुंबां बांदूंक प्रेरण दे. मोरये देवाच्या पुताचे माये एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्गीम बापाक अर्गां स्तुती गावंक आमकां फावो कर. ये मोरये देवाचे कथावीन माये तुका आमच्या घराची राणी आनी धनीन म्हूण विंचून करता. बोव मोगाळी माये पिडेंतलें गडगड्या जगलांतलें उज्यांतलें वाऱ्या वादळांतलें झुजाच्या अवघडांतलें आनी आमच्या दुस्मानाच्या हातांतलें हें घराणें राखून व्हर. ह्या घरांत जियेतल्यांचो भद्र आसरो तूं जा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तूं सांबाळून व्हर. अकस्मीत आनी ना तयार मरणांतलें आमकां तूं राखून व्हर. पातकांतलें आनी सर्व विघ्नांतलें आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासनेन हांगा आमच्या देवाची साकरी करून उपरांत तुजे सांगाता ससनाचें सूख भोगूंक पावाशें कर. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावा खातीर आमी मागया. मोरयेची धाराळ आशिर्वादा तांच्या कुटुंबाचेर मागया. सर्वेस्पर देव तांच्या कुटुंबांत सुख शांती समाधान फावो करून दी म्हण सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. नामांकवार मोरये देव पुताचे माये आज बोडव्यांचे राणये आमचे वडशे काये आमची माय म्हूण दाखय आमकां मोगान वागय देव बिरांतीन वाडय जेजू सरशीन पावय मागतां तुजी ससाय आमची विघ्नां निवराय आमच्यो ताळण्यो धांवडाय जैत व्हरोंक दिगटाय पडल्यार वेगी उठय आमच्यो सांकळ्यो तुटय कुरपेन परतून नेटय देव मोकाळजान सजय आनंद देवा बापा ताच्या एकल्याच पुता
पवित्रात्म्या ते गातई एकल्या मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वाद देवा आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी